चोवीसान आतां आमी सुरवात केली आसा. कालूय एक कामाची सुरवात जाली आसा. ते सुद्दां बरें कामूच आसलें आमच्या गांवा खातीर. ते सरपंचान सांगलें सुद्दां हेंय कामूय जातलें आनी आमी सगळीं तेच्या बरोबर आसतली, आमदारा बरोबर. बऱ्या कामा खातीर ताका सगळीच आमचो सपोर्ट आसतलो. आयज आमी हांगासर आमचे सर्वे डिपार्टमेंटांतले आर्किटेक्ट आमचो येयलेलो हांगासर आनी तशेंच फिशरीज डिपार्टमेंटांतल्यान ऑफिसर्स येयलेले. हांगा जे आमचे फीश मार्केट आहा मांद्रे, ते खूब वायट परिस्थिती आहा. म्हणजे लिकेज जाता, नुस्तेकारां सुद्दां भितर बसनात, हांगासर रस्त्यार बसचें पडटा. फाटल्या दिसांनी आमचो फिशरीज मिनिस्टरूय येयलेलो, तेणी इन्स्पेक्शन केलें आनी आमच्या वांगडा पंचायत बॉडी आसलेली आनी ते पंचायत तेन्ना डिसायड केलेले की हो डेमोलिश करचो म्हणून. सो आयज ते फक्त इन्स्पेक्शनाक येयलेले, कशे भशेन आमी फीश मार्केट बसोवंक शकता. कित्याक आमी ऑलरेडी ह्या बजेटान घेतला आमच्या मांद्रे फीश मार्केट आनी बेगिनात बेगीन हें कामूय सुरवात करपाक जाय, कित्याक आमी पळयतात आयज सगळीं नुस्तेकारां रस्त्यार बसतात, कित्याक हांगा बसपाक सारकें प्रोविजन ना. सो आमी प्रॉपर मॉडर्न भशेन हो फीश मार्केट तांकां बांदून दिवंक सोदता, जेणे करून सगळे फेसिलिटीज आसतले, स्टोर रूम आसतलो, कोल्ड स्टोरेज आसतलें, म्हणजे नुस्तें कोणाचें उरता जाल्यार थंय कोल्ड स्टोरेजान दवरूंक मेळटलें. अशें सगळें नवीन पद्दतीन सगळें प्रोविजन करून आमी हे आमी मांद्रे खातीर दिवंक सोदतात. सो तेका लागून आयज पंचायत बॉडी आहा. सो आतां फक्त हे आतां डेमोलिश करप की कितें करप तें तेंचें डिसिजन आहा. ते मिटिंगेन डिस्कस करून रेजोल्युशन घेतलो. पूण आमी इतलेंच लक्षान धरया की हांगासर एक बऱ्या पैकी फीश मार्केट बांदचें हें आमचें इंटेन्शन आहा आनी तें डेफिनेटली आमी पंचायतीच्या सपोर्टान हें 100% करून घेतलें. आता फिश मार्केट बांदता, जे नुस्तें विकता त्या लोकांक आनी जे खरें नुस्तें मारपी आसता तांकां तांकां शेडी जाय बीच लायनी. ते शेडी बी ना. तेचे काय मिनिस्टरानूय फाटल्या सांगलेले की फुडल्या वर्सा बेगीन पळय, करूया. ऑलरेडी दोन सायडी आमी इन्स्पेक्ट केल्लेले. एक आशव्या केल्लेले, आशव्या रोबोटा, रोबोटा वांगडा पंच मेंबर आहा. आशव्या केल्लेले, थंयसर ते फिशरीज डिपार्टमेंटाचे अंडर घेयना, ते एमएलए लेड फंडाच्या अंडर ते शेड घेता. वेरेज फिशरीज डिपार्टमेंटान केरीचो प्रोजेक्ट आहा, फिशींग विलेज म्हणून हें केलें, तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आनी तो ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक पुटअप केल्लो आहा. म्हाका दिसता ते दोन प्रोजेक्ट आहा सेंट्रल गव्हर्मेंटा फंडांतल्यान. सो आमचो एक केरी घेतला, मांद्रे मतदारसंघात केरी घेतला, तर बऱ्या पैकी तांकां स्टोर रूम, शेड, म्हणजे नेट जाळी दवरपाक जागो, पार्किंग करपाक, म्हणजे तेंच्यो होडयो दवरपाक जागो, हे बऱ्या पैकी प्लॅनिंग केल्लें आहा. ऑलरेडी एप्रुवल सेंट्रलाचें येयल्या उपरांत तें कामूय सुरवात जातलें.